कितें काडटा प्रेस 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 म्हणटा रिपोर्टर हय असो उजो घालपाक मेळटा हांगासर ना ते हे येता स्क्रेप एसपी कोण येता कोण स्क्रेप स्क्रेप दिसपाक वयता पळय येतात लोक न्ही ते लोक उजो लायता हो उजो डेली घालता हांगासर सकाळचो घालता आमी उडोवन घेता पळय ते लोक खणून उडय कचरो उडयता खंयचे बरोबर पळय पळय आमी उडयता म्हणून उडयता दुसरे लोक हाडून उडयता पळय मागीर हांगासर गेट कित्याक ना तर गेट आतां करतले आमी जावपाक कितली वर्सां लागतली हे केन्नाच्यान हे चालू आसा हो खूब दीस जाले खूब दीस दीस जाले म्हणटा तुमी हेका म्हळ्यार तुमचे कडेन रिप्लाय ना आन्सर तुमी कोण हरशी कामगार तुमी पूण तुमकां ते बरें आसा तुमी म्हाका सांगा हांगासर डेली उजो घालता आनी तुमी पळोवंक शकता हांगासर हो जो हे आसा शेड जी आसा ही ती सेग्रिगेशना खातीर कचरो कचऱ्याची विलेवाट लावपा खातीर ही शेड बांदलेली आसा पूण हे शेडीन एक कचरो कांयच दिसपा ना तुमकां हांगासर हे कितें ते भायले भायर हांगासर घालता आनी सगळो उजो लायता तेजो रिप्लाय असो येयलो की ते घालनात तेका पळयतनात कळ्ळें की कित्या खातीर तरी येयले आसतले म्हणटकीर आमी हांगासर उजो घालना हो तेंचो पयली रिप्लाय आशिल्लो कित्याक तेय जाणा की उजो घालपाक मेळना म्हण हांगासर आनी हेजेर मुन्सिपालिटीन स्ट्रीक्ट एक्शन घेवपाचें आसा तशीच आमची बेतोड्या पंचायतीची बॉर्डर जी आसा ती हांगा शेजराकूच लागता हे सोंपले म्हणटकीर तेज्या फाटल्यान बेतोडे लागता सो हे पोल्युशन जें जाता तेजेर हेल्थ डिपार्टमेंटानूय हेजेर लक्ष घालपाची गरज आसा जावं बेतोडे पंचायत आनी स्पेशली मुन्सिपालिटीन आपले कचऱ्याची विलेवाट कशी लावपाची हे तिणी सारके प्लॅन करपाक जाय मेन म्हणल्यार तेंचे कडेन प्रोपर प्लॅन ना कचरो कसो सेग्रेट करपाचो कचऱ्याची विलेवाट कशी लावपाची हांगासर तेजे कांयच प्लॅन ना अशें करून हे फाटले एका निरंकाला अशें खुबशे डंप करून वयताले गाडयो ह्यो आतां तेंकां थंयच्यानी लोकांनी धांवडयला म्हणटकीर हांगा हाडून उजो लायतात तुमी पळोवंक शकता आनी तेणी रिप्लाय कितें दिलो तो मातशी बंद कर म्हणटा मातशें म्हाका एक सांग हें कितें हें जें आसा पळय न्ही फुडल्यान हें कितें म्हणून हें ना तुमी कामां आसता म्हणलें न्ही हांगासर म्युन्सिपालिटी ना ना ही शेड म्युन्सिपालिटीची ना ही शेड म्युन्सिपालिटीची न्ही हो जागो ना तुमी हांगासर कचरो कित्याक उडोवपाक तुमकां कोणी परमिशन दिला साहेब आमचे सांगता हांगा हाडून उडया म्हण तुमकां ओके हय म्हणटकीर कशें जाल्यार ही म्युन्सिपालिटी कडेन हो जागो आसा म्हणटकीर हांगा हाडून उडोवपाक लायता न्ही सारकें आनी ही शेड हांगाच भितर येता म्हणटकीर त्या शेडीन हो कचरो कितें तो सेग्रिगेट जावपाक जाय सारको प्रोपर हेणी सारकें ना पूण तुमी डायरेक्ट उजो लायता न्ही उजो असो लावंक मेळना हो ना ना हो डेरीचो हो एक्चुली हांव हांगासर येवपाचें कारण एकूच की हांगासर शेजराच्या लोकांची कंप्लेन आसा की डेली हांगासर सकाळचो उजो घालता दिसभर पोल्युशन म्हणून कोण घालता आमी सकाळचे हांगा येयना आयक आनी मरे ते स्क्रेप दिसपाक येता पळय ते लोक कितें करता आमी उडयले नंतर ते उजो लायता आनी वयता ते उजो लायले वयता म्हणटा ते डेलीत येवन ते उजो लायता मागीर तुमचो कोण तरी मनीस हांगासर जाग्यार आसपा जाय न्ही हांगासर ना ना म्युन्सिपालिटीचो कोण तरी मनीस हांगासर आसपा जाय आतां तुमी पळोवंक शकता आतां जी गाडी येवन जो कचरो हांगासर उडोवन गेला तितून थर्मोकॉल कितलें आसतें सो हें थर्मोकॉल हांगासर अशें खुबशे नाका नाका आशिल्लो वेस्ट आसा प्लास्टीक आसा थर्मोकॉल आसा मागीर बियरीच्यो बाटल्यो म्हण हातून प्लास्टीक मॅडिकल वेस्ट सगळे तरेचे डायपर्स हे ते सगळो तरेचो कचरो हांगासर हाडून डेली लासता आनी हेजेर हेल्थान बेगीन कितें तरी कारवाई करची अशी मागता आमी हांगा पळोवंक शकता तुमी हांगासर ही थर्मोकॉल आसा लासता थंय आनी हांगासर बोंडबागार जे बेतोड्या सायडीचे जे लोक रावता हांगासर तेंची सगळ्यांची खूब कंप्लेनी आसा की हे हेजेर म्युन्सिपालिटी एक्शन घेत ना तशें हेल्थ डिपार्टमेंट म्हणा तुमी कोणूच तेजेर एक्शन घेना आनी तो कचरो तुमी पळोवंक शकता हांगासर कसो रस्त्यार पावला तो हांगासर आसा कचरो हांगा चारी वाटेन हांगासर रस्त्यार पळोवंक शकता तुमी हांगासर हेय कचऱ्याक हांगासर उजो लायल्लो आसा फूल रस्त्याभर कचरो आसा हो म्हणटकीर बेगिनात बेगीन
एक्शन घेवपाची गरज आसा. तुमी पळोवंक शकता हे सायडीन फूल दोंगर जाल्लो आसा आनी हांगासरले जे शेजराक जे काका रावतात तेंचे कडल्यान आमी विचारून घेवया की तेंकां हें तेंचें घर. काका तुमचें नांव सांगात. तर काका हांगासर डेली कचरो लासता आनी तुमकां हेजो खूब त्रास जाता. सो तुमी हेजेर कितें तुमी स्वता कितें स्टेप्स घेतलेले पयली हेजेर? आमी पुलिसेन कंप्लेन केली, हेतून म्युनिसिपालिटीन कंप्लेन केल्ली. म्हाजे सगळे काजू रोपे जळ्ळ्या, सगळे जळून गेले. पूण कंप्लेन दळ्ळी तेन्ना घेयन जालो. मात सुद्दां म्हणू लागलो आपल्या आमकां हें गरज ना म्हणून. ते म्हणू लागलो बेबदे येवन हें घालता, उजो घालता. हांवें म्हणलें बेबदो कोण घालना, तुमच्या म्युनिसिपालिटीचे सगळे घालता म्हणून. अशें काय सांगलें. डेली घालता न्ही उजो? डेली घालता, डेली चालू आसता उजो. म्हणटगीर झाडांक सगळो त्रास जाता. आमचें हें एग्रीकल्चर, कितें एग्रीकल्चर फार्म म्हणून केलां आमी हें, आनी तितून आमकां सगळो त्रास जाता सगळे वटांनी. कितें म्हणून हांवें हेका दळव्याक सुद्दां हें केल्लें, एप्लिकेशन करून दिल्लें, पणजे हेल्थाक हें केल्लें, सगळें करून दिल्लें. रिप्लाय कितें येयलो काका? कांय येवना आमकां रिप्लाय, कितें येवना. इन्स्पेक्शनाक तरी येयले पळोवपाक? मां सुद्दां तुमी लॅटर केल्लें म्हणटा परत कोणूच तुमचे कडेन पावलो ना. आमचे हें काजी रोपे सगळे जळोवन गेले, ते सुद्दां पळोवपाक येवना. ते थंयच्यान पळयले आनी गेले आसा तशे म्युनिसिपालिटीचे. तेगेले उजो वयर गेलो मरे अशें म्हणून तेजे हें केले, गेले सामके. मागीर कांयच उपयोग ना, मागीर आमी ओग्गी रावले. तशें आतां तुमी आतां हे सायडीन ही बॉर्डर जाता आनी ही सायड बेतोड्या सायडीन पडटा. बेतोड्या पंचायतीक तुमी लॅटर केल्ले? हय, पंचायतीक सुद्दां सगळ्याक दिल्ले. मागीर कितें थंयच्यान कितें रिप्लाय येयलो? म्हणल्यार खंयच्याच डिपार्टमेंटाक जावं पंचायतीक जावं म्युनिसिपालिटीक हेल्थाक कोणाकूच हेजे जावं मिनिस्टर आसा आमदार आमचो हे सायडीन सुभाष शिरोडकर जावं ते सायडीन रवी नायक कोणाकूच कांयच पडलेले ना हे पोल्युशनाचे. आनीक हांगासर जे लोकांक त्रास जातात तेंचे कांय पडलेले ना सारके. कोणाक त्रास पडलेले ना हितून. मिनिस्टर सुशेगाद निवडून येयले म्हणजे सुशेगाद वग्गी रावता हात वयर काडून. म्हणजे आमकां हेची गरजूच ना म्हणून. जेन्ना पळय आमकां इलेक्शनां येता न्ही तेन्ना आमच्या फुड्यान मिनिस्टर येता आनी आमकां वोटींग दिया म्हणून. आमी तेंकां सगळ्यांक तेन्ना वोटींग दिता आनी लास्ट आमचे फुड्यान जर गेले जाल्यार ते आमचे कडेन जायना काम. सरळ सांगता. जसो तिणी हांगासर एक बारीकशी शेड बांदल्या, ती हरशी पळोवपाचो गेल्यार कचऱ्याचो प्रकल्प म्हणून तो, पूण थंय भितर कांयच ना. तेका हांवें विचारलें ही शेड कित्याक बांदता काय म्हणून. ते म्हणू लागले बेश्टे बांदता त्यो गोरवांक हाडून बांदपाक. हांगासर गोरवांय बांदिना आनी कांयच बांदिना, फक्त कुत्र्यांक सुद्दां न्हिदोंक मेळना. हांगा कुत्रे सुद्दां फक्त येवन केन्नाय पावस पडलो जाल्यार येवन न्हिदता. इतलेच हरशी थंय कांयच उपयोग कांय ना. कांयच उपयोग ना म्हणल्यार लोकांचो पयशाचो वेस्ट करतालो. टॅक्स पेयराचो पयसो, टॅक्स चड लावपाचो न्ही तो म्युनिसिपालिटीन. आतां जे पळय घरां आसा न्ही तो 1.5 हजार घेता, तो मागीर हेजे वयल्यान टॅक्स ते काडटा न्ही. आनी कितें तर आमचे वतीन आमी उत्पन्नाचे हें जाता मरे, उत्पन्न आमचे वयता सारके. हे पोल्युशन आमकां पळय एग्रीकल्चराचे आमकां कांय मेळना आनी कोणाचेच आमकां आधार ना हांगासर, कसलोच आधार ना. फक्त आमी उत्पन्न आमचे पयशे मोडपाचे मरे आनी उत्पन्न तयार करपाचे आनी कांयच ना हितून. आनी तितूनय ते हें सगळें आदर घालून वाट लायता. सगळे आमचे काजू जळोवन वयता, कांयच आमकां उत्पन्नान कांय पयशे मेळना आमकां. तुमी पळोवंक शकता हांगासर आमचे हांगासर शेतकार जे आसा तेंकां कशे तरेन हांगासर त्रास जाता. तेंच्यो काजू आसा हांगासर सारके, हेका तेंचो जो प्रकल्प आसा तेका तेंको नासा आनी हेजे पयलीं उजोय लागलेलो आसा. म्हण ती सगळ्यांचे दुर्लक्ष आसा आनी आमी हेजेर हो प्रोसेस स्टार्ट करतले. तो आमी तुमकां खंय तरी तेजो रिजल्ट हाडुया आमी हेजे फुडें. आनी हे जे नाका आशिल्ल्यो गोश्टी चलता ते आमी कशे तरी बंद करूया. बंद करूंकूच जाय ह्यो, कित्याक काय म्हणून आमकां त्रास जाता न्ही. आमकां त्रास जावन मनशाक त्रास जावन हे कसलो डेव्हलपमेंट सारकें, कितें फायदो आसा हेजो? हेजो तर फायदो आसलो नाल्यार उपयोग आशिल्लो न्ही. हेजो कसलोच फायदो ना न्ही आमकां. कितें सो आमी स्पेशली हांव हांगासरले फोंडेचो जो आमदार आसा रवी नायक तेकाय सांगूंक सोदता आनी शिरोडेचो आमदार आसा सुभाष शिरोडकर दोगांकूय आनी तशेंच म्युनिसिपालिटी जावं बेतोड्याची पंचायत जावं हेल्थ डिपार्टमेंट हांकां सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता की बाबा हे प्रोजेक्टाचेर तुमी सारकें लक्ष घालचें आनी आपलो कचरो कसो तेजी विलेवाट लावपाची कशी ती तुमी सारको प्लॅन करून ते बरे पद्दतीन तुमी करून घेवचें म्हणून. आनी लोकांक हांगासर त्रास जाय सारके डेली हाडून हांगासर उजो घालचो न्ही. देव बरें करूं.